2020 चांद्रा जो मिडनाइट प्रोटेस्ट जो कोळशाचे विरुद्ध ये मिडनाइट प्रोटेस्टान 10 जणांक चार्ज केले आहा आनी ये आमचे एक्टिविस्ट आमचे संगाती आनी आमी तांचे बरोबर ते राती आशिल्ले की बाबा वो कलेक्टरांनी जो रस्तो बंद केल्लो म्हणून तांचेर आनी केस खंयली घालतात आनी तांचे बरोबर आमी आशिल्ले म्हणून आमचेरूय केस घालप आज तांचेर उदीत जी ट्रायल केल्या हाचो हांव निशेध करतां हो नियर हॅरेसमेंट आनी हो इशू हांव असेंब्लीक काडटलो आमचे वेळार हांव जेन्ना बीजेपी बरोबर सरकारान आशिल्लो तेन्ना हांवें उतर दिल्लें की वेली इनफेमस वेली चर्च एटॅक केस फादर रोमानो गोन्साल्वीस हाजेर अटेम्प्ट टू मर्डर सेक्शन लायिल्ली ती सेक्शनां हांव ती हे करतलो म्हणून कितें ड्रॉप करतलो म्हणून हें कसलें हें टोटो फोवर हें सगळें बीजेपीन वचून कोळशाचे विरुद्ध जे तांची संकल्पना ते रातची आशिल्ली ते विसरले काय कितें काय देव आमकां याद करना काय कितें की कोळशाचे विरुद्ध आमी इतले गेल्ले आज हो कोळसो डबल केला कोळसो आतां फुडें एनक्लोज जातलो म्हणून बाब श्रीपाद नायकान ऑर्डर केला एनाउंस केला एनक्लोज अजून मेरेन काय जावंकूच ना काल हांवें पेपरार वाचलां की November 1-2 म्हणल्यार रातचे November 1 2020 चांद्रा जो मिडनाइट प्रोटेस्ट जालो कोळशाचे विरुद्ध हे मिडनाइट प्रोटेस्टान 10 जणांक चार्ज केल्ले आहा आनी हे आमचे एक्टिविस्ट आमचे संगाती आनी आमी तांचे बरोबर ते राती आशिल्ले आनी ताका चार्ज आनी ताका चार्ज केले फॉर डिफरंट सेक्शन्स लायक सेक्शन 143 145 341 रेड वीथ 149 म्हळ्यार कॉमन इंटेन्शन टू क्लोज द रोड आतां कॉमन इंटेन्शनान तशें पळोवपाक गेलो जाल्यार हांवूय आशिल्लो बाब युरी आदेमो आशिल्लो एल्टन आशिल्लो वेन्झी आशिल्लो सगळे आशिल्ले आनी चड म्हणल्यार हे टर्न कोट काँग्रेसमॅन म्हळ्यार जे खोका कंपनी काँग्रेसमॅन बाब दिगंबर कामत आलेश सिकेर आनीक रेजिनाल्ड लॉरेन्स आनी संकल्प आमोणकार हेय बी थंय आशिल्ले आतां जो कोळसो ना करपाचो आशिल्लो तो डबल केला आनी हे थंय गेल्या ते ओग्गीत मौन व्रत घेवन बसल्या हांव आतां ताका इतल्या खातीर अटॅक करतां कित्याक सेक्शनांचे हें सेक्शन कितें कलेक्टरान रस्तो बंद केल्लो कलेक्टरान जेन्ना रस्तो बंद केला तेन्ना आनी आनी रस्तो बंद तांणी केलो म्हण तांचेर कसली केस घालता तुमी दीस इज अ नियर हॅरेसमेंट फॉर देम आनी हांव हे देवाच्या लोकांक सांगूंक सोदतां जे देव उलयता म्हणटा तांकां देव आसा एक्टिविस्टा बरोबर देव कोळशा बरोबर ना देव प्रदुशणा बरोबर ना देव आसा सैमा बरोबर एनवायरमेंट राखपी लोकां बरोबर आनी तांचे कर्तव्य जातालें ताका तोंड जर खरें आसा जाल्यार ताणें आज थंय सांगूंक जाय आशिल्लें प्रमोद सावंताक काडटलो हांवें तेन्ना पर्रीकाराक सांगिल्लें पर्रीकारूय तसो फर्म आशिल्लो वेली केसीन पूण हांवें ताका पर्रीकाराचेर प्रेशर हाडून ती केस विड्रॉ करूंक लायिल्ली म्हळ्यार अटेम्प्ट टू मर्डर सेक्शन विड्रॉ करूंक लायिल्ली तें आज आमी केल्लें हांच्यान तें करूंक जायना हे थंय वचून शंड जाल्ले आहा हे फक्त गेले आपले फायद्या खातीर हे क्लियर कट जाता आनी म्हाका हांकां एक्सपोज करप हें म्हजें कर्तव्य जाता.